तुझ्या भावार्थान तू घट असताना त्या भावार्थान तू खंय जाय थंय वताय धैर्यान तू उलयताय तुजो भावार्थ दंडळ्या उपरांत मागीर ते दुसरे तुका व्हरतले तुका नाका जाल्ल्या कडेन देखून तुज्या तरणाटपण म्हळ्यार तुज्या कुडीचें तरणाटपण न्हय भाव भयण तुज्या भावार्थाचें तरणाटपण तुज्या भावार्थांत तरणाट्या बरें तुजो भावार्थ घट आसतना थीर आसतना त्या भावार्था वरवीं आमी ती उर्बा कितें उमेद कितें मात्र न्ही हाका ताका हांकां तांकां वचून सांगची कितें म्हणटा उर्बा कितें देखून सबारपटी आमकां आयको मेळटा न्हू सुरू आसली ती उर्बा आतां ना जाल्या उणी जाल्या तुमी उणी न्ही तुमी थंडी न्ही तुमी कितें शेळ मोडे जाल्यात म्हणटा न्ही देवाचे उतार देखून आमच्या कुडींत आमी म्हाताऱ्यान जाल्या रे आमच्या भावार्थांत आमी केदाळ कितें आसूंक जाय घट्ट निट्ट फिट्ट तरणाटे गरुडाचें तरणाटपण दीस वेता वेताना सागोने सरूत बायल्यान कितें दिसता सागोने सरूक पळयल्या तुमी सागू आनी टीक उड्ड म्हणटात दीस वेता वेताना बायल्यान सागोने सरूक कितें दिसता म्हाताऱ्याची खात चिवळ्ळ्या बरी चिवळ्ळो दिसता वय मू पूण भितर तरनो रूख सोदून येतात घट्ट परनो रूख सोदून येतात थोडे भितर पोकळी आसतात हाजो अर्थ वो दीस वेता वेताना तुज्या भावार्थान तुवें आनी कितें दृढ रावचें थीर रावचें मात न्ही घट्ट भावार्थ देखून तरणाटपणार तुका जाय जाल्यार व्हरतलोय पूण तूं म्हातारो जाता तुजे हात विस्तान धरतलोय तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून सबार फुडें हांवें पळयलां भाव भयणीन आतां देखून ताणें सांगलें की जेजूच्या आतां तुमी शिसांक पळयल्यार खंयचोय शिस रिटायर्ड जाल्लो ना जेचे आपोस्ताल रिटायर्ड जाल्ले कोणी आसा जाल्यार सांगा जशे शिसां पैकी जावन दी जेजूक वळखल्या पावलाक जावन दी कोणाक तांकां पळय ते रिटायर्ड जाल्ले आसा ते पूण आतांचे बऱ्या बेगीन रिटायर्ड जातात थोडे 75च्या पयलीं थोडे 60 जाताना तांकां मागीर चलोवंक जायना तांचे काले आंगांत काले सकत ना बळ ना म्हणून तांकां रिटायर्ड होमान दवरतात जेजूच्या खऱ्या कितें म्हणटात फाटल्या उदारांक शिसांक रिटायरमेंट ना देखून तूं हें जाल्ल्या उपरांत तांकां पयलींच सांगता तूं म्हातारो जाताना तुका खंय कितें व्हरतलें तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो देखून हांगा फाटीं आयच्या शुभ वर्तमानाक ताजो भावार्थ पळयल्ल्या जेजून ताका कितें म्हळ्यार तूं कालें पेद्रू म्हणजे कडाप आनी ह्या कडपाचेर म्हजे धर्मसभा हांव बांदतलो हें कडाप म्हळ्यार तुमकां समजायचें ह्या भावार्थाचेर कित्याक ताणें उपरांत तो भावार्थ सांडलो ताणें देखून जेजून ताका परत्यान त्याच नांवान आपयचें पडलें सिमांव जुवांवच्या पुता म्हणून हांगा ताज्या भावार्था खातीर जेजून ताचें नांव बदलिल्लें ह्या फुडां तूं सिमांव न्ही तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर हांव बांदतलो म्हजी धर्मसभा देखून धर्मसभा बांदीची आमच्या भावार्थाचेर न्ही खंयच्या संस्थाचेर देखून पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत त्याच पेद्रून सांगला न्ही अवस्व 2:5 1 Peter chapter 2:5 आमकां हर एकल्याक ताणें उलो दिला यस्स पेद्रून कितें उलो दिला ऐका देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया जीव फातर म्हळ्यार भावार्थाचो फातर तुमी जाया आत्मीक देवाळ आमी उबारयत आमी भावार्थाचे फातर जाल्यार हर एकलो जायचे एक फातर जीव फातर म्हळ्यार तुज्या भावार्था वरी नाजाल्यार धर्मसभा बांदूंक जायना देवाचे राज बांदीचे जाल्यार भावार्थाचेर मात्र ही धर्मसभा बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तेचेर जैत व्हरूंक शकचे ना म्हणजे भावार्थाचेर ह्या पाताळाचे दारवटे म्हळ्यार कोणचे ते सैतानाचे दारवटे पाताळांत कोण आसा पाताळ कोणा खातीर रचला ताका आनी ताच्या दुतांक धनी शेवटिले म्हणटात वय मो पूण एजेकियेलाच्या बुकांत ताका पाताळांत घालो म्हणून वय मो देखून ह्या भावार्थान तूं जियेता जाल्यार भावार्थांत तूं जियेता जाल्यार कितें पडलां पाताळाचे धारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना तुज्या भावार्थाचेर खंयचेच पाताळाचे धारवटे तुका नाश करचे धारवटे तुजेर कितें म्हणजे तुजो भावार्थ तुवें सांडून जेजूक सांडून नासावचे खंयचेच धारवटे तुजेर जैत व्हरूंक शकचे नात